बाग्योन फ्रांसीसाचे रेलिकेन तुमकां बेसांव. जीं कोण दुयेंत आसात, जावं हॉस्पिटलांनी ओ घरा ओ जाणटेलीं, तांकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पेकोणी बरी सावध भलायकी फाव जावच्या. खूब जाणांक आजून काम मेळोंक ना, काम सोदतात, तांकां काम मेळच्याक. जांकां मेळ्ळेलें आसा पूण तांचें जिवीत तातूंत थिरावंक ना, तर तांचें तें काम थिरावच्याक तांचेरूय आशिर्वाद. बुजवण जांकां जाय तांकां देवान बुजवण दिवची, कित्याक तांची लागशिल्ली आनी मोगाची मेलिल्ली आसा. जो जीं कोण आयज आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां बेसांव. जीं कोण आयज काजार जातात ओ काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान राखची, सांबाळची आनी जेजूच्या एकवटान ताणें आपलें जिवीत एकामेका बरोबर सादचें. ताणें जसो मोग केला ते भशेन एकामेकाचो ताचे वरवीं करचो, ही कृपा तांकां मेळच्याक. येरू तुमच्यो गरजो आसात त्यो मनांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. वाट, सत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. बाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो हेंचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता हांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओत्र एक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शात्ती पावूय म्हूण मागता हांव आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आनी सरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. फ्रांसीस शाव्येरा वडाकुरा रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या बेसांगाल सायबा देसार आमच्या सांबाळून आमकां बापान तुज्या बेसांगाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळूंक आमकां बापान तुज्या.